अगो दीदी राव हांव सारकें करता. रिया बरें जावं. हायच सुटी काय कितें गो? हय कितेंय सांग आं, तूं मात सुंदर दिसता. खंय वता इतलें नटून? हागो फुगडी प्रॅक्टीस आसा देवळान, थंयच वयतालें. आमची कला आनी संस्कृताय आमकांच जपोवन दवरूंक जाय न्ही गो. आयज आमी केल्या फुडली पिळगी करतली. आमीच करिना जाल्यार ते तरी कशे शिकतले? हय सारकें तुजें. आनी 7 तारखेक आसा मुगो. कोणाक मत मारता गो ह्या फावट? हांवें आनी मत मारून कितें जावपाचें आसा? आमच्या बायलांच्या कोणाक पडोन गेला गो? अगो अशें कित्याक उलयता तूं? नरेंद्र मोदी हो राष्ट्राचो आनी संस्कृतायेचो दूत. तांच्याच प्रोत्साहनाक लागून भारताच्या युवकांनी आनी बायलांनी फुडाकार घेतला. पयल्या फावट भारताच्या लोकसंख्येन बायलांचो वांटो चड जाला आनी बायलां चडांत चड उच्च शिक्षण घेवपाक लागल्या. इतलेंच न्ही तर बायलांच्या व्यवसाया खातीर कितल्योश्योच येवजण्यो चालीक लागल्या आनी 33% बायलांक लोकसभेन आनी विधानसभेन रिझर्वेशन मेळपा खातीर नरेंद्र मोदीन बिल पास केलां. अशें? हय, ह्या फावट पल्लवी धेंपो बायल उमेदवार म्हणून वेंचणुकेक उबी रावल्या. जर बायल उमेदवार वेंचणुकेक उबी रावन बदल घडयता जाल्यार आमचेंय एक मत बदल घडोवंक शकताच न्ही. सारकें तुजें. पल्लवी धेंपो रावल्या न्ही? हय, पल्लवी धेंपो ती एक सुशिक्षीत व्यक्तीच न्ही तर वुमेन एंटरप्रेनर आनी सोशल वर्करूय आसा. कितलींशींच वर्सां जालीं ती समाजा खातीर वावरत आसा आनी बायलांच्या शिक्षणाचेर सदांच भर दिता. जनतेच्यो तक्रारी तांचे विचार आयकपा खातीर सावथ गोवान कार्यालय उबारपाचेंय थारायलां. अशी एक सुशिक्षीत उमेदवार आमच्या लोकसभेन आसची अशी तुका दिसना? दिसता तर. आनी तूंच म्हटलें न्ही आमीच करना जाल्यार फुडल्या पिळगेक कळटलें तरी कशें? म्हणून म्हणटा आमी एकठांय जावन पल्लवीक मत मारुया आनी परत एकदां श्री नरेंद्र मोदीक प्रधानमंत्री करुया. हांव वयतलेंच आनी म्हाज्या वांगडा फुगडेच्या पंगडाकूय सांगतलें पल्लवी धेंपोकूच मत मारा म्हणून. तुमच्या चलयांच्या भाशेन म्हणटात पळय विमन पावर. तशें जाल्यार अबकी बार 400 पार. तर ह्या 7 मेक उदरगत आनी शासनाचो बरो रिकॉर्ड आशिल्ल्या पुरोगामी सरकाराक निवडया. एकवटान सावथ गोवाची बीजेपी उमेदवार पल्लवी धेंपो हांकां मत दिवया आनी नरेंद्र मोदीक परत एक फावट सत्तेर हाडुया. जय भारत, जय गोंय.